वेचून येवच्या आदी घड्याळांतले कांटे पळोवपी भोवतेक पंच वांगडी ग्रामसभेक हजर रावपाच्या वेळार घड्याळां बंद दवरतात। अर्थातूच ग्रामसभेक दांडी मारतात। कारण सादें, लोकांक जाप दिवची पडटा म्हणून। अशा पंच वांगड्यांचेर BDOन कारवाय करची अशें थळाव्यांनी कारापूर सरवणचे ग्रामसभेत मागले। 3 वर्सांत कोणी केन्ना केन्ना दांडी मारल्या ताची वळेरी वणटी लायात अशें ग्रामस्थांनी मागलां। आम्ही ते आयचो ठराव तुमचो व्हिडिओ धाडटा कळ्ळें न्ही। तो व्हिडिओ धाडलेली कॉपी तुमकां दिता कळ्ळें मरे। दुसरो हांव कितें तेणी घेतलो की 3 वर्सां पासून खंयचे पंच हजर आसा गैरहजर आसा तेंचे डिटेल लिस्ट काडचें आनी पंचायतीचे भायर मारचें। सगळ्या पंचायतीच्या भायर मार सगळ्यो थंयसर थंयसर बट तुमी चेक केल्या उपरांत कळटलें जवळ जवळ लाखांनी फायन पडटली आनी लाखांनी फायन पडली म्हणून जायना। तो कचरो आसा पळय तो निवळ जावंक जाय, लोकांक निवळ मेळपाक जाय। तुमी परमिशनां दिली म्हणून जायना बिल्डिंगाक, परमिशनां बिल्डिंगेक दिली पूण कचरो तो दिवंक सोदिना ती आनी ती बिंदास गाडयो घेवन भोंवतली आनी तुमी कचरो हाडून लोकांक गांवांक दितली। गांवांत कचऱ्याचो वास घेवपाचो, गांवांत ते दुयेंत घेवपाचें तशें जायना न्हू तें। कचरो भाटार उडयता आनी भाटांतलो कचरो सगळो पदाच्या व्हाळान व्हांवून वयता। पदाच्या व्हांवून गेलो धड तो नंदा सावळा कडेन वयता आनी रावता आनी उरलेलो बाबा भाटाकडच्या कुळागरांतून आमच्या कोळमांतून नंदा वरसून फकत पावता। काही कोणाचेर पावला तो अभ्यास न करपी भुरगीं जशी शाळेक दांडी मारतात तशे कांय पंच वांगडी ग्रामसभांक गैरहजर रावतात आनी म्हत्वाच्या प्रश्नांक जापो मेळनात। प्रश्न तशेच हुमकळत पडटात। देखून कारापूर ग्रामपंचायतीचे ग्रामसभेन तांचेर कारवाय करची अशें मागलें। पंचायत समिती दांडी मारप्यांची नांवां BDOक धाडून दितली। कोयराच्या विशयाचेरूय चर्चा जाल्ल्याचें सरपंचान सांगलें। आज आमचे कारापूर सरवण ग्रामपंचायतीची ग्रामसभा आसली आनी उपस्थित तशी भरपूर आसली। पण आमी ग्रामसभेच्या पयलीं जे डिक्लेअर केल्लें की आमकां 3 दीस पयलीं पर्यंत तुमचे कितें ठराव दियात अशें म्हणून ते ठराव येवंक नासले। तरी आसतना लोकांचे फाटले जे कितें ठराव आसले तेचेर आमी चर्चा केली आयज। तांकां ती समज उतरां दिली जे कितें आसले थोडेशे गोश्टी आमी जवळ 90% आमी तेंचे केल्ल्यो फुलफील केल्ल्यो सगळें कितें सांगलेलें तें तेंची सजेशन्स आसली ती सगळीं केल्ली आसातली। आनी तशेंच आतां जे क्वेश्चन नासले पण जे कितें क्वेश्चन तेंचे रेज केले तांकां आमकां आमी घेतलेले आसा आनी ते दृश्टीन आमकां आतां फाल्यां जे कितें आमी करूं शकता ही पालो थोडी आमच्या खातीर डिपार्टमेंटाक धाडपाची आसतात लेटरां रोड वायटिंग आसूं शकता डेव्हलपमेंट आहा तेंच्यांनी आनी थोडी जे गार्बेज संदर्भात किंवा आमकां एक प्रश्न येयलो हांगासर की व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो आसात आनी ह्या बिल्डिंगांनी जे लोक रावतात ते आमकां कचरो दिना म्हणटकीर आमी सारकी आतां चवकशी करून काडली की ते आमकां कचरो दिनात आनी तांकां एक आमी 100 रुपया चार्जीस बसयल्लो आसा जेंकां सुको कचरो आनी ओलो कचरो डेली कलेक्शन करता आमी ते मनीस दिनात। त्या कारण आमी अशें ठरयलां की आतां फाल्यां एक मंगळार दीस आसा वचून ते बिल्डिंगे थोडें इन्स्पेक्शन करपाचें आनी तेंच्यो कितें समस्या आसा ते कित्याक कचरो दिनात कित्याक मिक्स दितात हेचेर एक कितें सोल्युशन काडचें आनी तो प्रॉब्लेम सॉल्व करचो असो। त्यान भायर आनी ग्रामस्थांचे अशें बारीक बारीक आसले की खंयसर एक थोडीशी डेव्हलपमेंट करपाचें ते आमी ठराव बरोवन घेतलेले आहा जे शक्य आहा ते करतले। एक सावंड सिस्टमी बद्दल उलयल्ली आसा ती बसून तरी प्रोविजन करून दिवंक मेळटा। पंचायत कितल्या पंच मेंबराच्या? पंचायत आमची 11 मेंबराची आसा। सुरवातीक मातशे 2-3 मेंबर आसले पण मागीर एक 7 मेंबर पर्यंत आमची जाली। एक 3 मेंबर येवंक ना। कांय लोकांचो असो विशय आसा की पंच येनात मिटींग तेचेर कितें ठराव येना असो विशय आसा आनी हो आजून हे पयलीं आसलो विशय आनी हांगासर ठराव घेवन सुद्दां फुडें धाडलेले आसा पण कायद्याच्या दृश्टीन पळयलें जाल्यार ते पंच मेंबर येवपाक जाय अशें म्हणून खंय कायदो ना त्या कारण ते थोडेशे दुर्लक्ष करता हेजे कडेन। पण ते पंचाची जबाबदारी आसता की आपल्या वार्डान तो कोण तरी ते मेंबर येयल्ले आसता आनी कितें सांगतलो जाल्यार तेणी थंय उपस्थित आसपाक जाय ही त्या पर्सनल तेची जबाबदारी आसता ती टाळटा जाल्यार ताका सरपंच अशें काय व्हडलेशें। पूण ठराव कितें घेतलो तेजेर? आतां एक ठराव घेतलेलो आसा की हे जे पंच एबसेंट रावतात म्हणजे एखादो रावलो जाल्यार हरकत ना पण वारंवार रावतात तेंचे तुमी BDOक धाडा लेटरां आनी
मिडवायल जे फाटले आता 3 वर्सां जाली आमची पंचायत चालू आसा हे टर्माची ते 3 वर्सांक जितले पंच येवंक ना तेंचे सगळ्यांचे प्रत्येक एका मिटिंगेचे लिस्ट काढून ते पंचायतीचे भायर लावचे जेणे करून येणाऱ्यांक सुद्दां कळचे की ती पंचायतीन हे पंच आपले ग्रामसभेक उपस्थित रावना म्हणून.